म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन ढलतना. हाडून आयला येण्यान तुज्या जिणयेंत खरो संतोष. संभ्रम केन्नाय जीवन तुज्या काळीजाला दोस. सूर्य उदेताना संद्रेम परजळताना उल्हासाचे किरण तूं गो मुझे. संगी म्हाका आराम पळे फुल्ल्यान भगणांची कळे. दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन ढलतना. नदरेन तुज्या देखता सदांय शाबीत म्हजो फुडार. सांगात तुजो जिणयेन दिवून जालाय खरोच आधार. तूंच म्हज्या स्वप्नांनी खंचलाय तूं चिंतनांनी जीव हो पुकारता तुजेंच नांव. लागी म्हज्या ये एक खडी आयकून राव काळजा उडी. दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन ढलतना. मेटो संगी मेटो काडून भोगले तुवें चलतना. जिवीत म्हाका दिसता सोबीत तूं संगी आसतना. जिवीत म्हाका दिसता सोबीत तूं संगी आसतना. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
disastu so dis sambrama so cipta tarang ergam padong so dis umalyan so selma disastu so dis sambrama so Padong so dis umalyan so Happy birthday ke ulasam che सर्गींच्या बापा तू जावन आसाय मोगाचे आपटे मोगान तुवें मनशां रचलोय आनी हो मोग कुट मारुपाक जारी जायचे म्हूण आदाम आनी येवेक तुवें लागीं हाडलें आज जय आनी प्रनिशा लग्ना बांदात एक जातात तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाता जियो मुखार सरतात तुजे मांडावळे बराबर एकवटान जियो मुखार सरचे ह्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लागय आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्ना कार्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल कितेंच विघ्न आनी आडकाळ नासतना सगळें कार्य बऱ्या तरान पोता पावों दी तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसांवा वरवीं तांचो फुडार संतोश करीत आनी फळदायक जावं दी तांकां सर वायटा विघ्नांतले आनी आनवरांतले राखून तांणी आशेल्ले आनी भुरग्या बाळांनी सुपाळी जाल्ले संतोश करीत कुटुंब बांदून तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे सांगता आसाय म्हणून निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी आमीन एक आपले बाईक नामांतरे एखादा भाव घेता त्या गोष्टी समजतं अनुभव आणि जेव्हा जिल्ह्याच्या मगडे बसवण्याचा आमच्या बाप्पा तीनच्या तुझे नाव तुझे राज Mata
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song
nocia tuja moga kalis moje sanla distra tuji sopna yekus baut wengen yo moga moje kalis go pandur asheta sodas poidos tuga yo moga moja kortu zomaga kedi sortona tuga kalis lauda tuga wengen dormaga tuji zasha yo moga मुगाळाची आईची वकल प्रेमिशा सचिना संगे लग्न देशाने एकूण ऐकते जाल्ल्या ताचे वयर आणि सचिनाचे वयर तशेंच तांणी जोडच्या लग्न अभ्यासाच्या वयर तुजी जरा भरपूर आशीर्वाद घाल तांची विघ्न अनुवार जायनासतना आईचे लग्न कार्य बऱ्या तरान सुफळ कर म्हूण मागता आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज कायम तुझी खुशी सर्ग जाता तुझी संसारांत मान रे कुटुंबले सुमतीच्या संघाचा आश्रयांत तुमचं देव सदैव पावले गुष्टींचे मुगळ बाप्पा ह्या कुटुंबात देवाधीन जाल्ल्या सर भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज कायम तुझी खुशी सर्ग जाता तुझी संसारांत मान रे कुटुंबले सुमतीच्या संघाचा आश्रयांत तुमचं देव सदैव पावले गुष्टींचे मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशी येता विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता मोरी
Santik saya bani. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light.
was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun, a new day. Hush, now I see a light in your eyes. Oh, in the eyes of a boy. I can't believe I've been touched by an angel with love. I can't believe I've been touched by an angel with love. Hush now. मोगाळ भाऊ बहिणीनो सचिन जॉयल आणि एन्सिल्ला प्रेनिशा एन्सिल्ला देवाच्या कृपेनं मोगाचो साक्रामेंती घेतात. आज एक स्थळीय पवित्र सभा ती आसा करतली. देवाच्या विस्तार आशिर्वादान ती वरतली आणि ह्या समाजेंत एक बरें कुटुंब जावन ती परजळटली. देवाची विस्तार आशिर्वादान पवित्रत्म्याची सर देणी ताका फावो जावं दी. ताच्या नांवान तुमकां सोमेस्तांक एक बरो स्वागत करता. संस्कारांत एक जावच्या आयल्यान ती आज तुजे समोर आदर्श कुटुंब बांदून हाडू लाभय तांकां तुजो आदार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त मोगाच्या भावना आणि भयणीनो प्रत्येक जावन आज हांगासर सचिन आणि फ्रेनिशांच्या काजराच्या सक्रामेंताक साक्ष जावन आमी समेस्त हांगासर जमल्या. देवान मनशाक ह्या संवसारांत रचतना रचनेचें काम ताका दिलां आनी हें आमी जाणां. तें रचनेचें काम मंदारून व्हरूंक लग्नाचो सक्रामेंत पवित्र सभा घडटा. आज प्रत्येक जावन ह्या तरुण जोड्या खातीर मागोंक आमकां हर एकल्याक उलो आसा. तांचें जिवीत सुफळ जावंक मोगान तांणी रावंक प्रत्येक जावन तांच्या हर एका इराद्या पासत आमी मागोंक आसा. तशेंच आज पवित्र सभा बळकाच्या फेस्ती आचरण करता आसतना आमच्या जिविता मुखांतर आमच्या कुटुंबा जिविता मुखांतर तशेंच आमकां खंयच्या वाटेन देवान न मेळला त्या वाटेन समाजेंत आमी साक्ष जावन जियोंक क्रिस्ताचो आदार आमी मागोंक आसा. आमच्या जिविताचेर एक नदर घालया. देवातान पयस गेल्ल्यो घडयो 12 आसात.
देवान आमकां दिल्लें काम मिसांव आमी करिनासतना रावलेल्यो घडयो सोबार आसात. हे सर घडयां खातीर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्षण आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां वो भयणीनो मुजो सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या बजत घेवन सदां संभाळ मागे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां वो भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सांग पावलून एफेस घरां बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्लें स्वास एक बलिदान कसो समर्पून दिलो. क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालती जावन चला. पातिणींनी आपल्या पतीक सोम्या कसो काल जाल्ले बरी काल जावन चलत जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पयस सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचो मस्तक. आनी जशी पयस सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतीक काल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पयस सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पयस सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेंच परी पत्नी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचो मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदला तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकान म्हणलेले आसा. दादलो आपल्या आवय बापाय सोडटलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक गूट जाताली. हे एक व्हड गुटाचे सत क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटाच तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं, पत्नी आपल्या पती ते मनान चलूं. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मुनीस बागी. सर्वेस्पोर देव म्हूण वळखता तो व्हड सुबागी. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मुनीस बागी. ताचे विश्वासी जतनेरी संसार सगळो भरला. ताणे विंचणार परचे कापली दायज करून घेतल्या. दयाळ मोगाळ सर्वेस्पोरान तांकां सांबाळला. सर्वय कश्टां आकांतांतली राखला निवारला. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मुनीस बागी.
सर्वेस्पोरासो मोग व्हरतो ससान पर्यंत बाळता ताचे उतर पाळतेल्यांतय तो दयेन चलता संतताची या संसारांत सुबांपोणी वाळता नीतिवंतपण जियेतेल्यांक धंदिर्व्यांनी भरता सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस बाकी सर्वेस्पोर देव म्हूण वळखता तो व्हड सुभागी सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस बाकी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं जो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचें उतार हें वगणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तय म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक जावन लग्न संस्कारांत एक जावच्या सचिन जॉयल आनी फ्रेनिशा जॅन्सेल न्ही समा आज तुमी सुबीत दिसतात आज सगळ्यांचे दोळे तुमचेर आसात कित्याक आयची केंद्र व्यक्ती तुमी फाटल्या दिसांनी आमी जेजूच्या जल्माचें फेस्त आचरण केलें कितें व्हरतो संतोष त्या सोडवणदारान आमकां हाडला ताच्या मोगांत तुमी आनी हांवें आसा जंय म्हणलें आतां वाचपांत आमी आयकले ह्या 8 दिसाच्या अष्टोवर आमी आसा ह्या मुखल्या 8 दीस जेजूच्या जल्माचें फेस्त आमी विविध रितींनी आचरण करता आनी बेगीनच 9वें वर्स आमी आराम करता देखून तुमकां दोगांयकी आनी दोनी कुटुंबाच्याकी ह्या क्रिसमस फेस्ताची आनी 9व्या वर्साची परबी हांव पाठयतां सचिनांत आसलो एकलो तरणाटो ताच्या एका आदल्या मास्टराक मेळ्ळो धांवन धांवन आयलो सचिनी पाप मास्टरी पापा आसो सर हांवें खाजार जावंक चिंतलां आनी एका चलयेक पळयलां म्हणा लागलो की वय गे बारी बरें म्हणा लागलो मास्टर ताका चली पळोवंक बारी सोबीत आसा सर म्हणा लागलो की ताका मास्टर कांय येवलो ना
चलयेक भारी बरें काम आसा मास्टर, भारी मस्त सांबाळ मेळटा ताका, मस्त लाखांनी जोडटा ते. ताकाय मास्टर कांय उलोवना. चलयेचो बापूय आपले थाका मस्त तोट आसा, माड माडयो मिरी आनी खालें तें पूर आसा, मस्त आस्त बदीक आसा. ताकाय मास्टर कांय उलोवना, कांय सांगोना, हाय हुंय म्हणोना. ना चली भारी बरी सिंगर, बरें गायता, हांगा बरी सिंगर आहात, भारी बरें गायतात. सिंगर ती भारी व्हडली नवाडदीक सिंगर, बरें सिंग करता. ताकाय मास्टर उलोवना. मस्त सवालां चल्यान चलये विशयान सांगले. मास्टर खंयच्याके कांय वैगी न्हयगी कांय सांगना. मागीर अकरेक चलो म्हणा लागलो, चली भारी देवोत, देवोत देवपण इगर्जेंत आनी ताची सेवा आनी दिता. बरें करून भक्तीपणाच्या कुटुंबांतले ते. हां, ह्या चलये लागीं तुवें 100% खाजार जाय जाय म्हणा लागलो. हें हांवें सांगचें कित्याक म्हळ्यार सचिन आनी फ्रेनिशा तुमी असल्या बऱ्या कुटुंबांतली. तुमी देवान तुमकां विंचून काडला. वो लग्नाचो बेस तुमी जोडी जाय, बऱ्यांतलें बरें कुटुंब तुमी बांदी जाय म्हणून ह्या दोनी कुटुंबाची आज तुमचे तावन आशेतात. आनी हर एका रितीनी देवान तुमकां देणी दिल्या. बऱ्यांतलें बरें शिकप तुमकां मेळ्ळां, ह्या तुमच्या आवय बापायनी तुमकां दिलां. आनी तशें म्हणटा आसतना बऱ्या गुणाची, बऱ्या शिगुणाची, देवोत कुटुंबाची तुमी जावन आसात. तेंच देवास्पण तुमच्या जिवितांत मुंदरसून तुमी वरी जाय. लग्ना विशयांत वस्तू सांगोंक गेल्यार आतां न्हवरो चिंता, हांवें MC सांगलो आई लागीं, तो आनी कोण माटो घालतलो दुकरा मास उकोड लागीं, हें जालां गे हें जालें म्हणून मांड्यान तेंच आसता चडावत. तें पुरा सायडीक बगलेक दवरा, इल्लेशें म्हाका आयका. म्हळ्यार लग्ना विशयांत एक दोन संगती हांवें सांगचे. लग्न म्हळ्यार तें देवाचें योजन, देवाचीच मांडावळ. देवान तुमकां सांगाता हाडला, देवान तुमकां सांगाता हाडला. कोणें सैरीकाच्या माल्यान जावं दी, कोणें सांगोन जावं दी, आनी तें चेडूं बरें फ्रेनिशा बारी बरें तूं वस तें मुखार मारचें तशें अशें म्हूण कांय सांगोना. देवान तुमकां सांगाता हाडला. मस्त बटी म्हणचें आमी न्ही गे, सैरीक बरी जाली जाल्यार त्या माल्यान केल्लें सायबा, पाड जाल्यार कोणाचें काम, त्या माल्याक दुरसोवचें गे, सवाल उठता न्ही गे. लग्न मोगाचें न्हू सचिन आनी फ्रेनिशा, तें देवाचें योजन. त्या संवसाराच्या आरंभात हांवूच भविश्यात तुमी लग्न जाय जाय म्हणून देवाचेंच योजन, देवाचीच मांडावळ, देवाचीच खुशी ती. तुमी आज लग्ना संस्कारांत एक जाय जाय म्हणून. देखून लग्न पयल्या सुवातेर समजून घेया, तें देवाचें योजन. दुसरें जावन आसा लग्न दोन काळजाचें मिलन. येदोळ पर्यंत दोन काळजां वेगवेगळी न्ही गे. काळीज म्हणटाना आमकां कळटा न्ही गे. मस्त पडटी थोडे पडटी कांय इल्लें उलयल्यार काळजाक दुखता. बारी खुशी जाताना गोवाक लॉटरी वाडले म्हणटाना बायल बारी खुशयेन म्हज्या न्हवऱ्याक लॉटरी मेळ्ळी म्हणटात. तशें संतोशान भरता काळीज. बेजाराय, खंत, दूख, संतोश, उल्हास, आनंद हें पुरा भोगचें पयलें काळजाक न्ही गे. येदोळ पर्यंत दोन काळजां तुमची जावन आसली. आज वज्रा बांद म्हणटात न्ही गे, विलपीच्या एका पदांत न्ही गे. काजार एक लग्न अशें काळीज वज्रा बांदांत आज तुमी बांदतात. दोन काळजां येदोळ पर्यंत आसली, दोन बोगणां विविध रितीनी बोगणां तुमकां आसली. आज एक बोगणां जावन दोन काळजाचें मिलन आज जाता. आनी हें दोन काळजाचें मिलन जाताना सचिनाक कांय इल्लें दुखल्यार ताकाय दुखता, फ्रेनिशा कांय दुखल्यार सचिनाकी दुखता. ताकाय संतोष भोगतना तुकाय संतोष भोगता, तुकाय संतोष भोगतना ताकाय संतोश भोगता न्ही. दोन काळजाचें मिलन जाताना येदोळ पर्यंत कांय ना. कांटो तोपल्यार म्हाका लागलो म्हणून थंड रावता हांव न्ही. आतां लागलो की सायबा म्हणटली एकली आसा न्ही. तशें देखून दोन काळजाचें मिलन आज तुमचें जाताना ही दोन काळजां सदांच संतोश भरीत आसा जाय, आनंदाची जाय जाय. आनी ते दळा दोन काळजाचें मिलन जाताना तुमचें विश्वासपण सडटा.
लग्न बांदान तुम्ही आणखी दृढ आणि थीर जातात. तिसरें जावन आसा लग्न दोगा व्यक्तींचो एकवट न्ही गे. सचिन हांगाचो तालडकाचो न्ही गे, आमचे फ्रेनिशा मुखामारचे. पळय दोन व्यक्तीचो एकवट म्हळ्यार पळय सचिनांचीच आशा आनी मस्तू संगती ते ताका बरें लागता. फ्रेनिशा कितें ताकाय त्या परिसरांत दोन परिसरांनी तुमी वाडिल्ल्या कांय इल्लेशें त्या परिसरांत कितें बरें आसा ह्या परिसरांत कितें आसा सादारण हांगा लागीं लागींच म्हणया पयस ना. पूण जाल्यार दोन व्यक्ती तुमी दोन परिसरांतली दोन सन्निवेशांतली म्हूण सांग येता, दोन रितींनी तुमी बगची व्यक्ती. आतां दोन व्यक्ती म्हणटा आसतना सचिनाक गुलाबाचें झाड भारी पसंत, फ्रेनिशाक गुलाबाचें झाड कांय पसंत ना. हें नाका सायबा मोगरी लाया म्हणून आमकां कळ्ळें मरून न्ही तशें आमी कळ्ळें लाया सायबा म्हणून. आतां तें कळ्याचें झाडां हाडटा आनी हाणें लायिल्लें गुलाबाचें झाड उमटून घालता आनी कळ्ळें लायता. तो फाल्यां कळ्याचें झाड काडटा आनी गुलाबाचें झाड लायता. तशें जिणें बरें उमटूनचीच जाता तुमची न्ही गे. दोगा व्यक्तीचो एकवट जायजे जाल्यार हेंय आसूं दी संस्कृती विंगड जाताना थोडे फावटी भास विंगड जाताना मस्त फावटी आमी एकामेका तमाशे करचे आसा. हाची भास थंयची हांगाची भास ना तातूंत कांय अडकळ तुका आनी ताका समजता गे म्हणलें सवाल तें न्ही गे. आमी समजून काणी गेल्यार आमी हुंदोवन जियेल्यार दोगा व्यक्तीचो एकवट बऱ्यांतलो बरो जाता, आपुरबायेचो जाता, तो मोगाचो जाता. देखून लग्न दोगा व्यक्तीचो एकवट. दोन परिसरांत तुमी वाडिल्ली व्हड जाल्ली मोगान आसली ती म्हणटा आसतना एका कुटुंबांत आसली त्या कुटुंबाचें मिलन ह्या कुटुंबाचें मिलन दोगा व्यक्तींचो एकवट दोन कुटुंबाचो एकवट जाता. चवथें लग्न दोगांची इश्टागत न्ही. आत्तां सुवार्थान वाचलें जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला, म्हज्या मोगान तुमी रावा. आनी एका कडेन तुमी म्हणटा तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात, हांवें तुमकां इश्ट म्हणून खाणी गेला. जेजू केदाळच म्हणना तुमी म्हजे गुलाम म्हूण सांगना. गुलामाचें काम कितें? तो गुलामच तो सेवा साकरी करूंक आसो केद्दोळें म्हणना. तुमी म्हजे इश्ट. एक इश्ट आपणाच्या आनी एका इश्टा लागीं कितें कश्ट आसात, संकश्ट आसात, संतोश आसा, ताका कितें भोगता कितें भोगना तें पुरा एक इश्ट आनी एका इश्टा लागीं वांटून घेता. आजकाल तरी इश्टागत पळोवंक मेळची भारी अप्रूप. आज इश्ट जाल्यार फाल्यां तो दुस्मानच जाता, ती गजाल सोडया. पूण खरें इश्टागत लग्न जावन आसा खरी इश्टागत. आपल्या इश्टा पासून तूं जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हूण सांगला आमच्या सोम्यान. आपल्या इश्टां खातीर म्हळ्यार आमच्या खातीर जीव दिवचे प्रास ताणें जीव दिला. खावणेर तावन खुर्सा पर्यंत ताणें आमचो मोग करून त्या कालवर दोंगरार ताचो जीव ताणें दिला आनी आमचें रक्षण ताणें केलां. क्रिसमस फेस्त तेंच. क्रिसमस फेस्त देव ताचें कितें आसा पळय रावळेर तें सोडता आनी आमच्या गतींत जियोवंक येता. तेंच क्रिसमस फेस्त. दुसरें कांय आमी व्हडलो अर्थ ताका दिचे म्हणना. सिंपल देवान ताचो जागो सोडलो आनी आमच्या जाग्याक तो आयलो. हॅलो हाव आर यू, हांव तुमच्या मदें आसा. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगता. तो आमच्या सांगता रावोंक आयिल्लें फेस्तच क्रिसमस फेस्त. देखून आमी क्रिसमस फेस्त म्हळ्यार कुसवार, क्रिसमस फेस्त म्हळ्यार नेकेत्रां, क्रिसमस फेस्त म्हळ्यार गर्दना गोठो, क्रिसमस फेस्त म्हळ्यार आनी काल्यां कडेन न्ही. क्रिसमस फेस्त देव आमच्या सांगता जियोंक आयलो. ताणें आमचो मोग केलो, आमचें रक्षण केलें, आमची सोडवण केलें तें जावन आसा. देखून लग्न जावन आसा खरी इश्टागत. ही इश्टागत सॅचिनान आनी आमच्या फ्रेनिशान सांगता दवरली जाल्यार तुमी ताच्या मोगांत व्हड जातल्यात, ताच्या मोगान तुमी रावतल्यात. तो मोग जिणेच्या अखेर पर्यंत तुमी सोडतल्यात. अकरेचे आतां मस्त सांगलें हांवें सांगलें न्ही तें आतां मस्त जाणांचो उडास येता. अकरेक आनी हांगासर फेलिसाम आसा, जुलेटीन बाय आसा, थंयसर आमचो डेनी साब आसा आनी जेस्सी बाया जसिंत न्ही गे. आज तुमचें तावन फाल्यां आज लग्न जाता तुमचें.
आज तावन तुमचे तावन ती कांयच आशेनात, कांयच आशेनात. पुता आमकां भांगार जायची, आमकां कापडां जायची, आमकां आस्त बदेक ना. कित्याक तांणी तुमकां ल्हान व्हड केला, वागयला, बऱ्यांतलें बरें येदोळ पर्यंत दिलां. चडावत काजार जाल्ले उपरांत सगळ्यांनी म्हणचे बेक्किना बिडार बेरे म्हणून न्ही गे, आमी घर बांदया, आमकां सोण सोडया ना. तांकां एक गौरव दिया. तुमचे तावन ती कांय आशेना. तांकां एक सेल्यूट मारा. पप्पा मम्मी तुमी आमकां वागयला, व्हड केला, आमी तुमचे सांगात आसा म्हूण सांगा, तितलेंच पुरो. दुसरें कांय गरज ना ह्या संवसारांत. तांचे सांगात आसून तांकां गौरव दिवन, तांकां मान दिवन, तांचे सांगाता संतोशान तुमी जियेले जाल्यार येवच्या वर्सा बाळ जल्माला म्हणलें खंतार म्हणयेत तुमी न्ही गे. बाळ जल्माला म्हणलें खंतार तुमी येवच्या वर्सा म्हणयेत. तांकां मोगाचो गौरव दिया. मोगान तुमी चला. देखून हर एका रितीनी सचिन आनी फ्रेनिशा तुमी बऱ्यांतलें बरें कुटाम बांदी जाय. पाद्रांवांनी दोळूस सांगलें तें बऱ्यांतलें बरें कुटाम बांदी जाय. मोगान तुमी रावा जाय. इल्ली सोडदोड करी जाय. जेजून म्हणल्यार बरी हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाच्या मोगांत तुमी रावा. तुमी मोगांत रावल्यार दुसरें कांय गरज ना तुमकां. तुमचें थंय मोग आसाय मागीर उरिल्लें पुरा आपापीच येता. तुमचें थंय मोगच ना उरलें येवचें कशें. येवंकूच जायना. इराराय बेजाराय खंत. पूण तुमी तुमकां पळयतना कळटा म्हाका बरें अपूर्बायचे तुमी दिसतात. तुमी म्हजे लागीं उलोवंक येता न्हय. हांवें चिंतलें बारी बरें जोडे खंडीत जावं तुमकां आमी बरें मागता. बऱ्यांतलें बरें कुटाम तुमी बांदा. देव तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. बऱ्या संदर्भार तुमी आसात. ह्या क्रिसमस फेस्त जालें, नवें वर्स येवंक आसा. हें सक्कड तुमकां फळादायक जावं दी, बरेपणाचें जावं दी, मोगाचें जावं दी आनी हर एका रितीनी संतोश समाधान तुमच्या जिवितांत हाडचें तसलें जावं दी म्हणून आमी मागता. आमी मुस्सोण याजक आसा हांगा. पुरा याजक आमी एक वर्सा फाटीं मुकले. हांव मात्र आब हे पुरो तरणाटे. देखून बाप एलियास म्हजे वरवीं एक वर्स व्हड सेमिनरींत आनी बाप पिटर आरान आसा तो एक वर्स जुनियर म्हाका. तशें ताच्या उपरांत बाप नॉयल आसा तो मुखामारचो हांव आसतना ताची याजकी दिक्षा जाल्ली. ताच्या उपरांत दोग ते पेद्रूच आतां पिटर फर्नांडीस पोरुस तांचो याजकी दिक्षेचो 25 वर्सां जालो. हे पुरो याजक आमी तुमचे खातीर मागता. आमी तुमचे खातीर मागता. तुमी बऱ्यान आसा जाय, मोगान जिये जाय, बऱ्यांतलें बरें कुटाम तुमी बांदी जाय. हीच आमची आशा जावन आसा. तुमकां बरें मागता आनी आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणी भाग घेवया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. सचिन जॉयल आनी प्रेनिशा कोणेच बॉल करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव सचिन जॉयल तुका प्रेनिशा जेन्सिलाक म्हजी पतीण म्हणून मानून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव फ्रेनिशा तुका सचिन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण बस दिता.
तुम्ही पवित्र सभे उजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी तशेंच भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. प्रेनिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सचिन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आज या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या सचिन आनी प्रेनिशा ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीने वते म्हणून सर्वेस्परांत आमची प्रार्थना उबारुया. मोगाळा बापा, आमच्या पाप सेवाक, बिस्पैबाक आनी आखे संवसारार शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परचेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय. लग्ना बेसाचें पवित्रपण वाडोवचें तांचें मिसांव सुफळ कर म्हूण मागता. जावाब, दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दयाळा बापा, ह्या लग्ना बेसान एकठांय जालेल्या सचिन आनी फ्रेनिशा हांचेर काना शारांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्या ताचे कृपेन आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाची तुटून आसलेल्या बांदान सदांच सांबाळ म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सर्गीचे बापा, ह्या जोडयाच्या भुरग्यां उद्देशीं तांचेर आशिर्वाद घाल आनी आपल्या भुरगेबाळांचो मोग करतेल्या तांकां तोच मोग 100 पाटी मेळो. ह्या लग्ना वरवीं लागीं आयिल्ल्या दोनी कुटुंबाच्या सन्यांक मोगान आनी शांतीन राखोन व्हर म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय मोग. ह्या जोडयान तशेंच हर एका काजारी जोडयान जेजू क्रिस्ताच्या दीस मोगाचेर तांचे लग्ना जिवान बांदून हाडूंक फावो कर. दिसपडत्या मागण्यान आनी तुज्या पवित्र उतरांतावन जाय पुरती कृपा, आदार आनी सवस्तकाय जोडूंक फावो कर म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. काकुळदारा देवा, सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची, मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजळीत देख जायशी कर. लग्ना बेसान आनी कुटुंबा जिवितान विविध समस्यांक बली जावन कोसरूंच्या सर्वांचेर तुजे काकुळतेची दिश्ट घाल. तुज्या मोगान तांकां तीर कर म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. प्रितीचे बापा, लग्ना बेस जोडूंक आशिल्ल्या सर्व युवा जणांनी बायल्या संभ्रमाच्या की चड आत्मीक तयारेक गमान दिवन बरी क्रिस्ती कुटुंबां बांदून हाडची जबाबदारी समजून तुज्या कृपेच्या बळान आनी वडिलांच्या मार्गदर्शनान फुडें समकूंक तांची मनां उजवाडय. ह्या मिसान वांटेली जाल्ल्या आमी सुमेस्तांनी मोगाच्या बुन्यादीचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ससनाच्या आनी ईश्वर पदवीधरा देवा, ही तुजी भुरगीं सचिन आनी फ्रेनिशा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकणेचेर जैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Amka
तुझे समोर उड्या वयना सगळी काणीक जावं हे आमचें जीवन एक नितळ काळीज बाबा भेटोवच्या काशेता अस्कत मनशा सैमावरवीं सुतां गांठोन मोडता जेजू आमच्या सोम्या संगी बली भेटयता स्वीकार तूं कर पातकी भुरग्यांक कांदे बोणी मागता आमकां सोपून दिवच्याक बापा समल्याव तुजे समोर उड्या वयना सगळी काणीक जावं हे आमचें जीवन म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मंदत असलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या जितलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव भोव मोगाळ बापा तुवें लग्न बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आपल्या लग्ना बेसान तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं गटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बाबा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच बरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेज मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करार भावार्थ सोगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाळ भाव भयणीनो ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या त्या आपल्या साकरणीचे सर्वेस्पर कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणान घालूं म्हूण आनी पवित्र करारांत एकवटल्यांत तांकां क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची तो करूं म्हूण मागया देवा कांय सुनातलें तरी तुवें तुज्या सक्तेन सगळें रचलां तुवें सगळ्या सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडतस मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी वेगळो करूंक जायना तसलो श्रेयेचो आदार दादल्याक घडोवन दवरलाय
ह्या फुडें तीं दोगांनी पूण एक जावच्याक अशें एक करून तुवें घडलाय तें कोणेंच मोडूंक नजो म्हूण तुवें शिकयलाय. सर्वेस्परा, ह्या उत्तम गुठा वरवीं तुवें दादले आनी स्त्रियेचो एकवट इतलो पवित्र केलो. लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार करून दवरला. तुज्या धर्मान देवा दादलो आनी स्त्री एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकाच्या केस्तेन वा बुडतेच्या फर्माणान काडून उडोवंक नाय. ह्या तुज्या सकरणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ती लग्नांत एकवटल्या आनी तुजो आशिर्वाद अत्रेकता. तिका मोगाचें आनी शांतीचें देणें मेळो आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या भगेवंत स्त्रियांची देख घेवन ती चलो. तिचो पती तिचेर सगळ्या काळजान विश्वास दवरो. तिका आपली समसारकी संगातीण आनी आपल्या बराबर ससण्याच्या जिविताची दायजीण म्हूण तो वळखून घेवं. तिका फावो त्या मानान लेखूं आनी क्रिस्तान आपल्या पवित्र सभेचो मोग केलो तसल्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं तुजी आज्ञा पाळून आनी एकामेकाच्या संगतीक विश्वासी रावून आपले देखीवंत सालीन ती परसळूं. शुभर्तमानाच्या बोळान घट जावन सगळ्यांक क्रिस्ताची साक्ष दिवं. भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी सुगणांनी नेटयलेलीं आवय बापूय तीं जावं दोगांय आपल्या भुरग्यांची भुरगीं पळोवंक फावो. आनी शिकी आशिल्ल्या म्हाताऱ्या प्रायेक तीं पावल्या उपरांत भगेवंताच्या संगाता सर्गींचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकाचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भोवताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा जाणवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार तापलाय. सचिन आनी प्रणीशा आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासून करता.
हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बेळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकवटलाय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, आतां एक घडी आमी बसोवया. तुमकां आज आमी सर ह्या जाग आनी हांगासर जमा जाले सर मेळोन तुमकां आमी कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमच्या जिणयेंत मुखल्या जिणयेंत देवाची विस्तार आशिर्वादान तुमचेर देव दी. आनीक तुमी एक बरें आनी एक सोबीत परजळचें कुटुंब बांदूंक तुमकां देव आदार दिवन दी म्हणून हांव मागतां. आज हांगासर आमी ह्या जाग सर ह्या जाग सांगाता मेळोन तुमच्या बसोत आमी मागल्या. फादर लुईस डेसान सांगलें हांगा कोणी म्हातारे नात, पुरो तरणाटेत म्हणून, पूण म्हाका 67 ताच्या लेकार हांव म्हातारो युथ ना. एनी हांव आमकां बारी संतोश कित्याक म्हळ्यार सचिन आनी प्रिनिशा सक्कडी वळखीची आसात. फादर डेसा आमचो भोव मोगासो आनी मांगळूर आमी सांगाता सबार 11 वर्सां आमी सेमिनरीनी सांगात आसल्या. सो आय एम 1 year सिनियर, ही इज 1 year जुनियर तितलेंत. आनीक आमी मोगान आसल्या. आज हांगासर मिसाचें बलिदान भेटले जावन आसा मानादीक नोएल. आतां नोएला विशयान सांगचें जाल्यार जोएल आनी नोएल बेलमान एकाच तिस्कालान शिकिल्ले, एकाच बेंचार बसून आशिल्ले खंय. दोगी जाण पोकरी पूण शिकपांत बारी उंची, पूण देखून ह्या मट्टाक ते पावल्यात. जोएल, सचिन आनी प्रिनिशा तुमच्या दोगांच्या नांवी हांव मनादीक बाप नोएलाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या बसत तांणी मागलां आनी कितें मागताले कित्याक म्हळ्यार क्लासमेट्स केदाळे मागोनूच आसतात. कित्याक आपूण गुर्तना ताचे कडेन तिसारायचे. आनी हांगासर आज शर्मा सांगिल्ले मनादीक बाप डेसा, आमी ताका डेसा तुमचे लुईस डेसा ते सांतूर कोपलांत विगार जावन आसले. आजुनी ते 3 आसात म्हूण हांवें चिंतिल्ले. ते दुसरे कडेन गेल्या ते खंय हाजेकार नखरे. ते नखरे आतां 2 वर्सां जालीं खंय. हांवें चिंतलां आजुनी ते सांतूर कोपलांत आसात, थंयच ताची सेवा भेटयता. आनीक तांचे स्पेशालिटी कळ्ळें म्हळ्यार हर एकल्या जाणाची वळख आहा ताका. खंयच्या पिरगजीन ते वेतात गे त्या पिरगजींत हर एक जाणाचें नांव आनी तांची वळख. खंय गेल्यार कसो आसा हांव तांची नांवां काडून तो सांगता, ताची स्पेशालिटी. पूण आज अपूर्बायेन तुमकां हांगासर एक शर्मा दिला आनी एक बरो शर्मा म्हूण संगीत एकवटा विशयेंत आनी एक देवाच्या देण्या विशयेंत तशेंच तुमची 2 काळजां एक जाल्ले विशयेंत आनी अपूर्बायेच्या हांगासर एक शर्मा सांगला. तुमच्या नांवी प्रिनिशा तशेंच जोएलाच्या नांवी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगा आसात मानादी बाब पिटर आरान्ना. ते जोएलाचे सचिनाचे ते सैरे जावन आसा बाप्पो लेखतात. आनी हांगासर तांणी येवन ते वेणूर पिरगजेंत विगार जावन आसात. आनी आज रेस्पेर तुमचे तांणी केलें आनी तांकां तुमच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताच्या उपरांत एक मागणें गेलें. आमच्या बापा म्हणल्या उपरांत एक जोडांक मागणें आसा. ते एक स्पेशल मागणें. ते सगळ्यांक आमी करिना, काजारी जोड्यांक मात करचें. आनीक त्या मागण्यांत मस्तो आट आपूण आसा पळय. कितें आट आपूण आसा तें तांकां कळीत आसा. आनी तांणी अपूर्बायेन तुमच्या बसत मागलें. फादर पिटर ते बॉम्बे आसात आनीक डॉमिनीक वर्दीचे. आनीक ते तुमच्या मोगान हांगासर आयल्यात आनी 25 वर्सांचो तांणी जुबली आचरण केलो. देव तांकां आनीकय 25 वर्सां म्हणजे सडीत दिवन गोल्डन जुबली सेलेब्रेट करूंक तांकां देव आदार दिवन दी म्हणून आज तुमच्या पासत तांणी मागलें. पिटर तुमकां सचिनाच्या नांवी आनी प्रिनिशाच्या नांवी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचें कोयर अपूर्बायेचें कोयर तुमकां पसंद जालें की ना गुतना म्हाका पसंद जालें कोण ना हय. तांकांय तुमच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर सबार जाण सचिनाच्या आनीक प्रिनिशाच्या ह्या कार्याक तुमी हजर जाल्यात. तांच्या बसत तुमी मागलें. तुमकांय आमी सर ह्या जाग
मेळून तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां हांगास बसल्या जायना, मुखार बरें बरें आसा हांगाच, आनीक तें बरें बरें भोव बऱ्यान जावन जें म्हणून म्हजें मागणें जावं दी. आनीक आतां संभ्रामीक बेसांवां आसात ताका तुमी उबे रावूं जाय म्हणून विनंती करता. आतां संभ्रामीक बेसांवां उपरांत एक पाप साहेबाचें बेसांव मेळ्ळां ताका, तेंय फादर नोएल वाचून सांगतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. व्हंकल न्हवरो विशेष मागण्या खातीर तकली बघया. आमचो सर्गीचो बाप, तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरा सदांच आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष, तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं, दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींक सांपडल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालो. पाप साहेबाचें बेसांव दिवची सर्टिफिकेट हांगासर आसा. द होली फादर फ्रांसीस कॉर्डियली imparts the requested apostolic blessings to Sachin Joel Arana and Frenisha Jensela de Souza on the occasion of the sacrament of matrimony, that their love consecrated at the altar will be blessed each day with the divine graces. St. Ignatius Loyola Church, Paladka, Mangalore, 28th December 2023. वसोनया क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्णम नोसो घातल्या आनी स्त्रिये मोतलो. सांगातांचो देवान फावो केलो, एकामेकाक ताणी दिवचो. सैरीक सोल्लो तांचे मोदे जाल्लो, अखेर पर्यंत ताणी पाळचो. संस्कार पोवी सबेन दिल्लो, कुरपेन तांकां सदां बरसो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना नेसा तो एकवट मोरा पर्या. शान मोडूंक जायना. लग्ना बेसा हो एकवट मोरा पर्या. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वादी Santinas Loyola, Bhagavan Kursache Kurve, Nivaram Kam Chadeva, Amchadis Manantle, Babache Putache, Povitrat Mechinavi. Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus.
few fights. Who's wrong and who's right? But I want you to know, at the end of the day, I'm always here to stay.